प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेल्विन आनी हांव ब्रदराच्या टिमी बरोबर आनी हिंगासर हांव वावुरता ब्रदरा बरोबर. हांव कालुस्तान बोटीर सावन येयलां आनीक 9 म्हयने कॉन्ट्रॅक्ट काबार करून येयलां. आनी बोटीर आसतना म्हाका एक बॅड न्यूज मेळ्ळो. म्हजो भाव US आसता आनी कांय कारणाक लागून आतां मायग्रंट रूल लागला त्या प्रमाणे ताका जेलींत घातलो. आनीक चड निराशी जालो. आतां ताका कोण साल्वार करतलो काय म्हण हांवें ब्रदराक फोन केलो. हांवें सांगलें अशें अशें जालां म्हण. आनी हांव देवाताय मागो, कित्याक म्हाका भावार्थ आसलो देवाचेर आनी हांव मागत आसलो म्हजी भावाची काकूट कर म्हणून. आयज 8 वर्सां जालीं ताका तो थिंगा आसल्या ताच्या फॅमिली बराबर. आनी हांवें भावार्थान हांव सदांच मागो आनी हांव सदांच रडो म्हज्या कामाचेर. हांव म्हजें काम करता आसतना 3 वरांची इंटरसेसरी प्रेयराक हांव सदांच भागी जातालो, कित्याक हांव पोटाक आसल्यारूच म्हाका ब्रदराची प्रेयराक वो रिट्रीट आयकोंक म्हाका अशें टायम मेवतालो. काम करता आसतनाच हांव म्हज्या कानाक इयरफोन घालतालो. आनी त्या दिसाक 3 दीस, तिसरो दीस आसलो म्हज्या इंटरसेसरी प्रेयराचो. निराशी आसलो. इंटरसेसरी प्रेयर काबार जावपाक येयली आनी हांव चिंतालो आजुनूय म्हाका कांय मॅसेज मेळना ब्रदरा वरवीं. तेन्ना देवाचे त्याच वेळार ही चिंतना म्हज्या मनांत येयली. म्हाका मॅसेज कांय मेळना. तिसरो दीस म्हजो. हांव म्हजी माय हिंगा बसून आसा. हांव बोटीर रावन म्हज्या मायक सांगतालो 3 वरां जालीं ब्रदराची इंटरसेसरी प्रेयर चालू जावपाची आसा, तुवें त्या प्रेयरांक वांटो घे. आनी हांवूय थंय हिंगासर मागतालो. त्या दिसाक, तिसऱ्या दिसाक ब्रदराची त्याच वेळार चिंतना म्हज्या तकल्यांत येयली. तुका मॅसेज ना म्हणटा तेन्नाच ब्रदराची मॅसेज येयली. कोण एकटो ह्या वेळार युट्यूबाचेर इंटरसेसरी प्रेयर आयकता, तेज्या कानाक इयरफोन आसा, तेणें ब्लॅक टिशर्ट घातला, ब्लॅक पॅन्ट घातला आनी पांयाक वांडो आसा म्हणून. हांवें तें म्हाका सर केलें, कित्याक हांव वांडो घालून आसलो, ब्लॅक टिशर्ट घालून आसलो, ब्लॅक पॅन्ट घालून आसलो. आनी 3 दिसांनी म्हाका न्यूज मेळ्ळो म्हजो भाव जेलींतल्यान भायर आयलो म्हणून. Praise the Lord. Hallelujah. आनी आजुनूय म्हजो भाव USाकूच आसा आनी आतां तो परतूय कामाक वयता. देवाक सांगलेलें हांवें तुज्या येवजणी प्रमाणे तूं ताका कितें तें फावो कर. तुका जायो जाल्यार ताका घरा धाड, ना जाल्यार ताका थिंगासर काम करूंक तुजो आदार दी. आनी तो आजुनूय थंयच आसा म्हूण हांव देवाक आर्गां Praise the दिता. Lord. Hallelujah. ब्रदराकूय थँक्यू Praise the म्हणटा. Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord.